हो कॅम्प करपाचो. इंटेंट फर्स्ट इंटेंट वॉज भुरग्यांक सकाळी उठोवप. करेक्ट? कित्याक सुट्टी पडली की भुरगे 11-12 ह्या टायमार उठतात. सो म्हाजो पयलो फोकस आसलो की भुरग्यांक सकाळी संक उठपाची संवय लावप. कित्याक सरान जशें म्हटलें डिसिप्लीन स्टार्ट सकाळी उठल्या पासून डिसिप्लीन स्टार्ट जाता. सो ती डिसिप्लीन तशी लागप दिस वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर मी. म्हाजो भुरगो खांडेपार शिकपाक वता, फ्रँकी सरा कडेच कोचिंगाक वता. आनी सराक हांवें विचारलें की आतां मेच्या सुट्टेन तुमी कितें करतले. सो तांच्या थंय म्हटलें कॅम्प ना आमचो. सो आय डिसायडेड की हांवूच कॅम्प करता, कारण म्हाजोच भुरगो 11 उठतालो. सो ताका उठोवपाक लागून फर्स्ट इंटेंट वॉज दॅट की ताका पयलीं उठयतलो संक सुमार आनी ग्रावंडार हाडटलो. सो अशा पद्दतीन हो कॅम्प स्टार्ट जाल्लो आसा. तुमचो सगळ्यांचो म्हाका सपोर्ट जाय. बेजिकली फुटबॉल किंवा स्पोर्ट हो इम्पॉर्टंट आमकां कित्याक आसा हें सगळें हितूंतल्यान आज फ्रँकी सरान सांगलां. पयलें म्हटल्यार आमचें लायफ जें आसा लायफान आमकां कितें इम्पॉर्टंट आसा. फर्स्ट डिसिप्लीन, प्लॅनिंग, टीम वर्क आनी एग्जिक्युशन. हे जर 4 गोश्टी जर घडना जाल्यार आमचें लायफ सक्सेसफूल जायना. आनी फुटबॉल आमकां तेच शिकयता. आमकां प्लॅनिंग शिकयता, आमकां डिसिप्लीन शिकयता, आमकां टीम वर्क शिकयता आनी मागीर गोल इज एन एग्जिक्युशन. हो गोल जेन्ना वता तेन्ना आमी जिखतात. सो आमच्या लायफान जेन्ना गोल जो आसता पळय तो गोल जर आमकां अचीव करूंक जाय जाल्यार आमी डिसिप्लीन, प्लॅनिंग आनी एग्जिक्युशन हाजेर खूब लक्ष दिवचें पडटलें. ताका लागून फुटबॉल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी हांव सगळ्यांक विनंती म्हणजे थँक्स म्हणटा की सगळे जाण हांगा पेरंट्स आयले. आमच्या रॉकी बाबाक कोणें फूल दिवनाशिल्लें. सो रॉकी पयलीं म्हटलें हांव थँक्यू म्हणटा गोवा ह्या मंच आनी डॉक्टर एडवोकेट उदयनाथ शिरोडकराक जो कॅम्प घडोवन हाडला. एक्चुली म्हगे चेडो म्हाजो एक्सपिरियन्स सांगता. म्हाजो चेडो पयलीं खूब दिसाच्यान फुटबॉल करतालो. बट फोंड्या अशें एकूय फेसिलिटी नासलें. फुटबॉल शिकोवपाचें कांयच नासलें. तेन्ना फ्रँकी सरा कडेन ताका खेळपाक सोडलो. फ्रँकी सरान सांगलें एक कॅम्प आसा 15 दिसाक. आमी आनी फाटीं फुडें काय पळोवंक ना. ताका रजिस्टर केलें आनी हांगा येवन म्हाजी चिंतूच नासलें की इतले बरे फेसिलिटी मेळटल्या म्हाज्या चेड्याक. सो हांव थँक्यू म्हणूंक सोदता एडवोकेट उदयनाथ शिरोडकराक आनी सगळ्या पेरंट्सांक आनी भुरग्यांक सुद्दां. डेविड सिल्वेरा. हांव सांगपाक सोदतां की म्हजो बाब आहा पळय एलिसियो तो पयलींसून फुटबॉला हेका खेळपाचो सारको हें करतालो. एज देखून नासून ताका घेवलो म्हूण हांव त्या कमिटीच्या एडवोकेट उदयनाथ शिरोडकराक व्हडले उपकार मागता. हांव व्हडलें सांगपाक सोदता की असलो कॅम्प आनी फुडें जावचो आनी न्यू भुरगे येवचे आनी फुडें खेळपाक आनी गोंयचें नांव वयर काडचें. थँक्यू वेरी मच. I would like to thank Advocate Udainath Shirodkar for organizing this camp, especially for our young boys. Boys love football and we parents would agree football is in our blood and it runs down to the children. And thank you to sir for organizing and giving our children this opportunity where they show their talents in this 2 weeks and they used to get up with their excitement early in the morning. Yeah, the next day they were saying wake me up early, I don't want to miss the chance. Yes, parents would agree. They were always waiting for morning to come. So I would request you to continue this. Don't let it end with this 2 weeks but continue it further the next year and continue it and give them an opportunity to be there somewhere on top. Take them to the higher level. Yes, thank you. पयले सुवातेर हांव थँक्यू म्हणटा डॉक्टर उदयनाथ शिरोडकर आनी तसोच तेजो सांगाती मिस्टर आनंद. ताणें हो इनिशिएटीव घेतलो हो कॅम्प घडोवन हाडून. आमी जायते फाटी पळयता आनी जायते पेरंट्सूय सोदता आपणाच्या भुरग्यांक फुटबॉलाक घालूंक जाय. पूण खूंय कॅम्प जाता आनी कितें खूंय चलता तें कांयच खबर आसना. पयल्या सुवातेर आमकां फोंड्यां एक बरो ग्रावंड ना म्हणटकच आमी खूंय स्पेस मेळटा थिंगा आमी ट्रेनींग कंडक्ट करूंक प्रयत्न करतात. आनी ह्यो प्रयत्न करूंक म्हाका पेरंट्साची चड गरज पडटा. पेरंट्स जरी तर आपणाच्या भुरग्यांक धाडना जाल्यार कोचिंग कॅम्प हे कंडक्ट करूंक जायना. आयज तुमी पळयलां डॉक्टर सकाळीं सावन आहा हिंगा उबो. तशीच पेरंट्सूय आहा. थोड्यांक कामाक लागून वचोंक जाय आसली तरी पूण काम सोडून लागून आपणाच्या भुरग्यां पासत ती हांगा ग्रावंडार आसा. तर हांव सगल्या पेरंट्सांक थँक्यू म्हणटा. अ बीग हँड टू यू.